बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 10 तारीख आणि आम्ही सान लॉरेस एक प्रधान सेवक डीकन आणि रक्तसाक्षी मारतीर हाचे फेस्त आचरण करता. या लगती फेस्ताक संबंध जाल्ली वाचपां आसात. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगा कोंकणींत वांजलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वळी 20 आनी 4 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. जेजून आपल्याशी सांग म्हणे, सतच हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकडोच उरता. तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सस्नीक जिणयेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकय आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. भवन आनी भडिनो, चिंत्या एकलो रैत आपणाच्या हातांत एक ल्हान बियाळो घेवन आसा. जावं सासवाचो वा खंयच्या एक तरकारेचो वा गोवाचो. आतां ताका 2 विंचोवन आसा, 2 चॉयसीस आसा. कितें म्हळ्यार जे ताच्या हाता लागीं वा हातांत आसो तो बियाळो सीड ताणें तशेंच हातांत सांबाळयत आनी त्या बिया विशयंत ताणें हुगडीक उसारयत वा ताणें ती मातयेंत लावयत. जर ताणें आपणाच्या हातांतच तो धरून रावलो जाल्यार ती बी एकच जावन उरता. पूण जर ताणें मातयेंत ती रोयली जाल्यार ती बी मायाक जाता. पूण थोड्या तेंपा उपरांत दुसरेंच थंयसर घडटा. ती बी ल्हव किर्लता, वाडटा, व्हड जाता आनी उपरांत फळ दिता. आतां जेजूय आतां हेंच हांगासर सांगूंक आशेता. गोवाचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकडोच उरता. मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. आज सान लॉरेस दियोकोन आनी मार्तीर हाचें फेस्त आनी ह्या फेस्ता दिसा हो वांजेल आमकां पवित्र सभा दिता जाल्यार सान लॉरेसाक हो वांजेल बऱ्यान कळीत आसलो आनी ताच्या जिवितांत ह्या वांजेलाचो संदेश तो जियेलो. ताका मातयेंत पडोवंक मोन आसलें, मातयेंत पूर्ण घेवंक मोन आसलें आनी आपणाच्या सॅक्रिफिसाच्या जिविता मुखांतर तो आपणाकच त्याग करता आनी त्या देखून फळ तो दिवंक तयार जाता. आयच्या वांजलांत 3 लिसांवां आमी शिकया. पयलें जेजू म्हणटा, गोवाचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीच तो एकडोच उरता. भवन आनी भडिनो, त्या बियान त्या रैताच्या हातांत ताका आसतना भद्रती आसा जाल्यार, सिक्युरिटी आसा जाल्यार ताणें तो जागो सोडिचेच पडटा. जें कितें ताका कम्फर्टेबल आसा, जें कितें ताका स्वरूप बरें आसा तें ताणें सोडिचेच पडटा. आनी उपरांत खंय प्रवेश जायचे ताणें त्या मातये भितर प्रवेश जायचे. आनी हें आमच्या आत्मीक जिविताक आमी लागू केलें जाल्यार हांगाय तेंच सत. देव आमकां फळां दिवंक जायचें जाल्यार
आमचे ते आसचो हांकार, स्वार्थ, आमचे ते आसचो अबलेश, नांवा खातीर दौलते खातीर आमचे ते आसची आशा, वस्तू ते आमकां आसचें एटॅचमेंट, आमचो राग, हेरांक आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक आमकां आसची आशा, हें सक्कड आमी त्याग करचें पडटा. थोडे फावटी आमी विचारता, देवा कित्याक म्हजे तावन हें सक्कड तूं पयस व्हरते आसाय. देव म्हणटा, हांव तुजे तावन खंयचेंय काडटे ना, बदलाक तुवें आनिकी चड फळ दिवचे खातीर हांव तुका तयार करते आसा. तो बियाळो चिंता आपणाक पुरला, आपणाचें जालें, पूण देवाक कळीत आसा ताका पुरूंक ना, ताका उडोवंक ना, बदलाक ताका रोयला. भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमकां अशेंच पुरलां, काडून उडयलां असलो अनुभव जाता. आमच्या कुटुंबांत कांय एक समस्या आयिल्ल्या वेळार, आर्थीक समस्ये दोसतना, पिडा येतना, डिसअपॉयंटमेंट जातना, कांय एक सुलवण येतना, आमचें मागलें मागणें आमकां मेळनातल्या वेळार आमी चिंतचे आसा आमकां काडून उडयलां, आमकां कोणी उडास काडिना, आमकां कॅर करिना. पूण उडास दवरया मुखार भोवन आनी भयणीनो, मातयेंत लावचें म्हळ्यार तें आखेर जालें म्हूण अर्थ न्ही, बदलाक थंयसर आनी एका रितीची वाडावळ सुरू जाता. सा लॉरेसाक हें ताका कळीत आसलें, त्या देखून तो आपणा लागीं आसल्या इगर्समतेच्या आस्ती पास्तीक चिडकोन रावलो ना, बदलाक आपणाकच एक बियाळो कशें ताणें देवाच्या हातांत आपणाक समर्पिलो. हें पयलें लिसांव. दुसरें, जेजू म्हणटा, जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोणी ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सस्नीक जिणयेक सांबाळटा. जेजू हांगा म्हणना गे आमी आमच्या जिवाचो द्वेश करिजे म्हूण ना, बदलाक आमच्या जिविताकच सर्वस्व म्हूण लेखचें, आमचें सुख संपत्ती आमच्या जिविताचें केंद्र करून घेवचें, हें सारकें न्ही म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. जर म्हजें आख्खें जिवीत म्हाका कितें जायचें, म्हाका कितें सूख दिता, लोक म्हजे विशयेन कितें चिंता, हाचीच विशयेन जालें जाल्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, मातयेक प्रवेश घेनातल्या त्या बिया बरी म्हजें आनी तुजें जिवीत जाता. त्या बदलाक देवा हांवें कशें सेवा दिवयेत असलें सवाल आमच्या मोतींत आयलें जाल्यार आमचें जिवीत फळ दिवंक सुरू जाता. आनी सान लॉरेसाक हें सत स्पश्ट कळीत आसलें. 3ऱ्या शतमानांत तो रोमाच्या इगर्समतेचो दिवकोन जावन आसलो आनी पापा सायबाक दुबळ्या लोकांक पावचे थंय ताका एक अधिकारी कशें वा प्रतिनिधी कशें नेमलेलो. राय वालेरियन आसलो त्या काळार आनी त्या संदर्भी क्रिस्तांवांचेर धाड चलताली, क्रिस्तांवांक दग दिताले आनी जें कितें लॉरन्साच्या हाताखाल आसा पवित्र सभेची आस्त ती रायाक दिजे म्हूण हुकूम जाली. आनी अधिकाऱ्यांनी तो कांय भांगार रुपें वज्र हाड दिता म्हणून चिंतूंक लागले. पूण लॉरेसान आपणा लागीं आसली आस्त सक्कड दुबळ्या धाकट्यांक वांटून तांकां तो थंयसर हाडून आयलो. दुर्बळे आसले, पिडेस्त आसले, विधवी आसले, निर्गतीक आसले आनी ताका समजलें की पवित्र सभेची वर्ती ग्रेस्तकाय म्हळ्यार न्हय पयशे न्हय भांगार, बदलाक लोक वय. आनी अक्रेक लॉरेन्सान जें कितें आपणा लागीं आसलें श्रेश्ठ तें म्हळ्यार आपणाचोच दीव मार्तीर जावन समर्पिलो. तो एक गोवाचो कण जालो, ताचें जिवीत मार्तीरपणांत पुरलें, पूण
ताणें दिल्ली साक्स आजून फळदायक जावन आसा. सान लॉरेन्साचे जायते भक्ती कमी आसाव आनी ताची देख आमकां जायत्यांक मेलफंक्त आनी आदाराची. हें दुसरें लिसांव. तिसरें, जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो सेवक जाता ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. जो कोण म्हजो सेवक जाता ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. इफ एनीवन सर्व्स मी ही मस्ट फॉलो मी. क्रिस्तांव धर्म केवळ क्रिस्ता विशयंत होगडीक उसारची, ताचे गुणगान करचें न्हय. क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव करचें. आनी जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार कितें? कुर्साच्या वाटेन चलचें. कुर्साच्या वाटेन चलचें. सान लॉरेन्सान क्रिस्ताचो पाटलाव केलो. कशें? दुर्बळांची सेवा करचे मुखांत्र, मनशांचे प्रत्येक जावन समाजेन सांडून गेल्ल्यांची डिग्निटी राखचे मुखांत्र आनी तांकां नवें जिवीत दिवचे मुखांत्र सान लॉरेन्सान जेजूचो पाटलाव केलो. मार्तिरपण म्हळ्यार आमकां जायते फावटी चिंतप आसा रगत वारोवचें, जीव सोडचो. पूण मुखार भोवन पडिनो, आमच्या दिसपडत्या जिविताचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार आमकां जायते अवकाश मेळटात असले बियो वा बियाळो जावच्या. एक आवय बापूय आपणाच्या भुरग्या खातीर त्याग सॅक्रिफीस करता न्ही. पिडे वेळार जावं दी, मोतीन अस्कत काय आसतना जावं पुरोय, भुरगें ल्हान आसतना जावं पुरो, ताप येतना जावं पुरो, वय की न्ही. एक काजरी जोडे घोव आनी बायल आपणाच्या घोव आनी बायले पासून एकामेका पासून तशेंच कुटुंबाच्या फुडारा खातीर त्याग करतात, सॅक्रिफीस करतात, आपणाचेंच सूख संपत्ती होगडायतात. एक याजक एक धार्मीक लोकांच्या सेवेंत आपणाचोच त्याग करता. एक व्यक्ती आपणाक दुखयल्ल्यांक भोगसूचे मुखांत्र तो क्रिस्ताचो पाटलाव करता. आनी एकलो एकसुरो आसच्या मनशाची भेट करचे मुखांत, आनी एकलो भुकेल्ल्याक वाडचे मुखांत्र, आनी एकलो कांय आशे नासतना इगर्जेक आनी इगर्जेच्या कामाक आपणाचो वेळ दिवचे मुखांत, आनी एकलो कळीत नासतल्या कश्टांत आसच्या मनशाक मौनपणान गुप्ती मागचे मुखांत. आतां हें पुरा ल्हान ल्हान कामां म्हणून आमकां दिसून येवंक पुरो. पूण मुगाळ भोवन निबडिनो, देवाच्या हातांत जर असलीं ल्हान ल्हान मोगाची कामां आमी घालता जाल्यार ती आमकां कुरपेच्यो बियो वा कुरपेचो बियाळो सीड्स ऑफ ग्रेस जावन बदलतात. त्या देखून हांव कितलें दितां म्हणचे सवाल न्ही, बगाळ हांव दिवंक कितलो जनरस आसा, उदार आसा म्हणचे सवाल गरजेचे. तर मुगाळ भोवन निबडिनो, आज कितें तरी जेजू मातयेन पुरूंक आपयते आसा. कितें तें? तुज्या जिवितांत जेजू आज कितें तें मातयेन पुरूंक आपयता? हांकार गी, द्वेश गी, स्वार्थ गी, पयशांक आनी इतर वस्तूंक आसचें एटॅचमेंट गी, वा आपूण केदाळे सारको म्हूण चिंतचें तसलें एक हांकाराचें चिंतप गी, वा दुसऱ्यांक सेवा दिवचें थंय आसचें बेंगी. कितें तें? भोवन निबडिनो, बियाळो मातयेंत पडोवंकूच जाय, तेन्ना मात्र तो फळ दिता. उडास दवरया. तर आज सान लॉरेन्साचे आदर्श घेवन आमच्या उतरांनी, कामांनी आनी करण्यांनी आमी उदार जावच्याक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञांक लागून उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत देशांत बळवंत जातली, नितिवंताची पिळगी सुबामपणी बाळतली. दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उंचणे दिता, आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता तो मनीस भागी. नितिवन मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास सदांकाळ उरता.
दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस बागी. वायट खबर येताना ताका बेबिरांत दिसना, कित्याक थीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. ताचें काळीज ताणें दृढ केलां, तो कित्याकच भियेना. अक्रेक ताच्या दुस्मानाक मेळटली ती शिक्षा आपल्या दोळ्यांनी तो देखतलो. दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस बागी. उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता, देखून ताचें बरेंपण सदांकाळ बाळटा. ताची मान महिमा वडत वेता. दया दाखोवन उंचणे दिता तो मनीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां समेस्तांक सान लॉरेन्साच्या फेस्ताची शुभाशय आमी पाठयता. सांगताच आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर पीटर, फादर स्टॅनी रॉड्रिगस, फादर सुरेश सल्डाना, सिस्टर कॅरोलिन ही सोगाई कर्मिलीत, लिओन सल्डाना मीरा रोड मुंबई टाउन, आयवन पॉल डिसोजा बोंदेल मंगळूर टाउन, लवजॉय मेल्विन डिकुन्ना कुलशेखर मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस असो आनी एक हप्तो हांव मागता. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.